Chi, Anikuta Chi, Anikobi, Atmechi Navi. Am Chasunia, Jesu Christa Chi, Kurpa, Devatul Bog, Anikobi Atmechi Epot, Ungie Sfabea Su. Ungie Sfabea Su. Sobre, Diobri, Sound Dio. Am Chas, Desatis, Porte Argenita, Ami, Ame Bopanje, Gorilanje, Bauberlanje, Ismondrenje, Mo, Ed Monchanje, Zaita in Aikodam, Wa Aikodam. Jesu, Borobori, Ami, Ami Taji, Sonau, Veni, Mendam. Aiso Sevadon, Tazo Taraliku, Ami, Sasni Tijibiturum, Amka Apoida. Tazo Taro Amka, Magnan Plan, Pobit Gustafan Plan, Misa Bepen Plan, Toshin Sibrek Regula, Polisputen Plan, Aiku Naida. Tazo Taro Aiku, Jibiturum, Amka, Kya Misanti, Kurpa Maguya, Toshin Ais Ami, Dön Prati, Seminari, Pedrinodo, Aitar Baitan. Ya Gorani, Yarniki, Akarnenzo, Zaito Boro, Ami Yar, Wau Srunta. Koi Wau Odi, Parabolizo, Mon Amche, Paris, Mon, Dewa, Kupadia. En Mosha, Mogarba, Wimino, E povin sa jem je te, pa odi koli manjka odjuče kati, kati kari am či patka urkun gilja. Duk durut mnija, om pa kani, sori kovila te pak, rai zunga pa kanilu, dobro kran kran santa, wanam či urkun kran kusar, waya Am ce sunt ea,
Jacuta, Jesus Krista, o Deixi. Todo dia só vem, convidado me de Conan, Gieta, Mirai, Porto, Lita, Deva, Sastanja, Sasnan. Amém. Dormo, Tacha, e Piazza, Vereva, Só. Perdão, Vremo, Sul. Paulo, Ani, Pache. Pisiteja, Tanto, Antioquia, Paulo. Ani, Salvar, Alisa, Devastaran, Pitor, Sul. Doi Gosle. Sobas Sontot, Zaitre Zuteu, Ani Deva Gosli Novshis, Paulu Ani Barnabasa Partner Mele. Ani Pace Kare Uno, Paulu Ani Barnabasa Deva Cha Dena Tirna Uf Taka Tirpio. Dusra Sombara, Ogleune Akesha, Deva Chinupa Aikun Ekhani Sare. Este conosco, porém, judeu louco, na carente mandou, ali pinta por Paulo Santa Lopagé, armente de o louco da louca. Paulo, Paulo Animado Bassan, Cátia Fernando Corné, leva de um gol, a mim foi lê, porque o doutor louco, as aias né. Porque Manu Gheta Trikun, Ani Sasna Chie Chivit Kuka Pao Nuyo, Kumitsa Nivadao Gheta Trikun, Ata Ami Videshan Vakin Tanya. Dita, Vashyam Kana Sorvas Kuran Kormayana. Pritmichar Shuma Kuya, Tume Taro Kau Chie Kathir, Rasta Tsoku Swar, Ame Kuka Nidwa. Ehaikun, विदेशी कुशल धनी अनिदेवाचरु का अनिमान अनिशासनचे जीवित जोड़ो अधिक प्रेम नेपुरी नस्की तित्यानी बाबार्थ दोलो ये पुरी देवाचरु का सौगल्या गावनी शिक्षक तले और जुदेवाने तौड़िया पुत्री को अनिपुंस पुरे अच्छा बायला अनिशारत क्या पुरे रख उनसा बोर किने अनिपाउल अनिबार्तबासा पीड़ा पीठ दिव आणि आपल्या प्रांतात ते बाहेर काढून खुश खाईल देतुकुटे युद्धावरचे आठ आपले पानांचा ध्रुव वापरून योग्यनी के केले कोण शेष कुशल काही आणि कोविड अध्ययन वाढले देवाचे कृपाने आमचो जबाब सोमी ताची कोर्सा आमी ताचे पिनांतल्यो शिळ्यो आमी सोपनी करूया ताची कोर्सा आमी ताच्या पिनांतल्यो शिळ्यो सर्वेस्पराची सेवा करात आनंदान ताची भक्ती करात सोपगीता गाऊन पितो स्वरात स्वत सानी या तेव्हा मुखा सभा ताची कोर्सा आमी ताच्या पिनांतल्यो शिळ्यो आमी सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचना तो आमचो बापूय तो सकाळणार विश्वासान या तात्पर ताचे मुखार आमा सोरेस्तान तो देव रावता सभा ताची वर्सा आमी ताच्या पिनांतल्यो शेळ्यो आमी तो गौरी आमी ताच्यो शेळी मोय पासान चरून सांबाळलेल्यो ताचे मुखार या तो आमचो देव आमी ताचो दूत ताची कोळसा सभा ताची कोळसा ताच्या पिनांतल्यो शेळ्यो आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो मायेक सासणांत उठो ताच्या उदकाचेर विस्वास आमचो पेंटेचे पेंटेन तो विस्वासी सभा ताची कोळसा ताच्या पिनांतल्यो शेळ्यो प्रवचनाच्या पुस्तका बेनेमाचो Amém, sua mãe, quando eu nos desnudo. Quando eu desnudo nos olhos e eu vou no patinho, um pouco por ele. Só que a peça é só, pulando só, portando só, ali, passando só. Dovi a mostrar nisso, ali, a pé, a pele, talhando
Siyempre sa na aming member ng Utah, to aso. Santiago, eklama ang problema. Olo, Cristo, dumanda ng Lord. Sola mo di nola, Paulo. Kami api ang nostra member siya rock tanggulian, ang ibuli kanyang. Ya paso, ti, eto siya, siyempre sa na ng kakasa. Anita siya, muli lang, dis, Anita, dari Sera Kuta. Cinta senar bos lato, apya asya kau, tangkam sama kau. Tangkam ani kenyas tanggu lakina. Nui mun ini, ani korok burmi kriam lakina. Tiga, cinta senar jam masak asato menko, tangso rakmo lato. Anito tangkang jibya buta cia zuri sosien botoro. Anibyo tangkia dolenti supli hitam usun akoro. Deva cien bukore. Deva cien bukore. Buta. कित्याक बापाची खुशी अशी
ताणे आपलो पुताक संवसारांत धाडलो, पुताचो मोग करून, पेल्याचो मोग करून, भावा भयणीचो मोग करून, ताका मरणांत वेंग मारूंक लायली, मरणाची कास सोसूंक लायली आनी बागयोन जुवांव अशें म्हणटा. सगल्यान आयज पयस शिंपडल्यान जमा करून एक करच्या जेजून पुरस्कार. म्हणटकूच बऱ्या भोंवडी जेजूचें मोन जावन आसा. सगळीं आमी बरोबर एक जमो करच्या, एक इंड आमी करच्या. आनी हो इंड आसतलो एकल्याच भोंवड्याच्या हाताका. संवसाराचो शेवट जाता पळय तेन्ना जेजू दोबाच्यान घेतलो. जे भाशेन आमी घेतला हो जेजू जिवन जालो दोबाची आसा तो तेच भाशेन परतून पळयतलो. निमाणो दीस आनी घडी आमी नकळो आमची झडटी करतलो. आनी तेन्ना तो आमकां सगळ्यांक आशेता घेवच्याक आपल्या कोपान बापाचे रेंगेंत घालून तो सोदता. आनी आमकां तो करूंक सोदता एक इंड आनी एक भोंवडी. आमी घुस्पडले आसा क्रिस्तांवांचो मदें पद फूट पडलेले आसा. पण ह्या आयच्या पयल्या वाचपान जिद्यो दुसऱ्यांनी जिद्यो आसले पळय ते जेजूक मानून घेतलो. आनी तिसरो लोक जिद्यो न्हय पळय ते आमी जेंकाय म्हणटा ताणें जेजूक मानून घेतलो. म्हणटकूच तीन जोमे कशे आसले आनी जिद्यो लोक पेदूचेर घुमकुंटालो. कित्याक पेदू दुसऱ्या आपोसून जेजूचें नांव परवटीत आसले आनी तांकां होसारांनी भाव दिसून घेवन जेजूच्या इंडांत ताका भितर काडलेले. थोडे जिद्यो आसले तांचे मोन निबोर काळीज निबोर तांकां कशेच भाशेन जेजूच्या गोपांत जेजूच्या इंडांत येवपाक नाका आसले. पूण जायते जाण भितर सरले आनी जायते जाण भितर सरचे आसा देखून आमकां जेजू मागोवंक लागता. कित्याक तो बरो दवरली म्हूण आमी मानून घेवपाक जाय. आनी हो आयता सुरवातेक तुमी आयकलां बरो दवरली म्हणटकूच आमकां लागता. आतां भोग करून आमी पात्री म्हणटा पळय ते जेजूच्या भोंवडीकपणांत वांटो आमी घेता. आमी जेजू भाशेन भोंवडी जाता म्हणटकूच आमी जावंक जाय जेजू सारके भोंवडी बऱ्या काळजाचे बऱ्या पणाचे सेवे सेवा जागची करतले भोंवडी. देखून हो आयतार भेटलेलो आसा आमच्या सिमिलारीच्या खातीर. आमची सिमिलारी आसा जी आकार दिता तरणाटे भितर सोदता पादरी जावं पादरी म्हणगे भोंवडी जावं तांचे पासत आमी मागू तांचे पासत हो आयतार भेटलेलो आसा. कित्याक चतुर आमी जेजू भाशेन भोंवडी जायना आमची पोरसां चुकतली आमची पोरसां आमची तिगरी वेतली. अशी गोश्ट मागीर पडलेली आसा. आमी भोंवडी चुकता आमी पादरी चुकता कित्याक आमकां सगळ्यांक असोच कार्य आनी त्या पासून मागण्याची गरज. आमी जेजूकलो मारूंक जाय. जेजून म्हटलेले आसा पिकूप एकदम चड पूण बावराजी थोडे दोनिया लागी म्हाका बरे भावराणी म्हणजे बरे भोंवडी धाडच्या. आनी देखून जे मागणे आमी आयज आमी करता तर भाव पयणी हे जेजूचें सपन हे जेजूचें विजन बांदशेपट बांदचो घडोवन येवंक जाय आमी मागणी. आनी सगळीं आमी पावया हे भाशेन आमचो आमची दिर्घस घडून हाडपाक एकूच जमो एकूच इंड आनी सगळे आमी मागणी तुमचे बरोबर एक इंड करून जेजूक आमचो भोंवडी करपाक. हे जावपी आमचे मन हे जावपी आमचे मागणी. उबी रावून आमचो बाबा सुबेदार सदमा
Thank you.
Moshe Baba Koinino, Moshe Antunche Bolida, Sorbo Vidal de la Papa, Manta Taslen Zambul Manta. Sor Moshe Baba, Sokila de Sancha, Pulancha, Animasancha Lokan, Tuje Tarun Dunche Kati. पद नासलेल्या मेंढऱ्यान आपले निर्मूळ रगत भरले. ताचे रगतान शुद्ध निर्मूळ जावन तुझे मुखार आमी येता. आनी तेच रगत सगळ्या मनशांचे सगळणे खातीर भगवान तुका भेटयता. ह्या बलिदाना वरवीं एक दीस आमी सोमेस्त सर्व मनुष्य आमच्या भावा पयलीं बरोबर मेंढऱ्याच्या शिवासणा भोवती आत्मानी ताट्यो धरून ताची तुजी सासनात वाकाणी करूंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुताचे सुचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसू. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिवासुया. निधीचो आणि आमच्या फायद्याचो क्रोधीक करून या उत्तम काळात तुझी मैमेची किर्ती आणि बाकांनी मोठ्या दोघांच्या आम्ही करची. कित्याक जेसू झालो आमची पास्ताची बोली. तोच तो दुलोक निरपराधी मेंढरो संसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि आपूण पुनर्जीवन जावन नवे जिवीत आमकां दिले. देखून पास्कांच्या सदसाच्या नादार उलासला सोपलो संसार आनी सोबीचे सोड दवरपाक निरोप करी दायतात तुजे मुखार.
Father, that's what good for good we are. So we are Jesus, who say for us, Yeah.
anunciat, a rugat, zăbut Jesus, sărul astăță un zvai, Pritricea și Mamurian, Jentaron Paul, Anisomesu Muncian, Sasna ce civic diun, am ce modea ai am ce și o uzvar, sărul astăță ce în fantun. Jesus, ciclul sorbor, am ceasă de asacea, am Pritricea și Mamurian, Paul. Angei ce vin, buta ce rupan, iar ce una am ca merda, tenți am ca, an zor mărșan, sorver mă imit, băgut pe lung. Crista am cea, să mi a vorbi, să te spor cu ce să vea su. Cu ce să vea su. Tocleu pataun, de vață așteptat via. Am cea modal papan, a plecat cu ca cea, Cunoști mult până am vorbit, cum ca să o luăm pe ei. Ne-a primit vorbit pe ei. A plouat și uvat în cardiun. Totul ce carza s-a fost în vorun, Jezun zorlele s-a vorbit vorbit. Papan tot ca patca mi-i sub cabini. Dar ce au dat până ce am gărean, omor jubita ce dai sub cabelu. Babarta vorbit, Jezun vorbit. Povit slanan tumi puno jhon chalyan ata tumche jivi sarke nove ani povit jao jesu borobor sarkar sastatya sukha tumi pabo amen ani sor tumhe dar deo ba ani put ani povit atmo tumche ashirvad dalu amen vatsuniya krista che shantin kumka dakta amen